The veteran politician, who has survived 4 coups so far after he took over the coalition government as Chief Minister, completes 3 years on 8th June and says he could not be called weak after being the only Chief Minister in the entire country to scrap special economic zones. Speaking to Goa 365 on the occasion of his 3rd anniversary in office about his achievements and vision for Goa, Chief Minister Digambar Kamath said that he and his coalition government have come a long way, overcoming hurdles and petty politics. गेल्ले 3 वर्सां जर पळयत ज्या परिस्थितीत सरकारान काम केलां म्हणजे कोअलिशन गव्हर्नमेंट आशिल्लें एका पक्षाचें सरकार नाशिल्लें आनी ताका लागून खूब अडचणी खूब लिमिटेशन्स ह्यो गोष्टी साहजीकपणे कोअलिशना बरोबर येतात पूण हे सगळे परिस्थितींतल्यान सरकारान जें काम केलां तें कोणूच नाकारपाक शकपाना हांव म्हणना की आमी एकदम बरें काम केलां किंवा हाज्या जागी बरें काम जाता आशिल्लें अशें म्हाका अजुनूय दिसता कोणें म्हाका विचारलें आर यू सॅटिस्फायड विथ युअर वर्क हांव म्हणलें डेफिनेटली नो आय थिंक आय वूड हॅव परफॉर्म्ड बेटर बट इन स्पायट ऑफ ऑल द अदर फॅक्टर्स ह्या सरकाराचें काम हें म्हज्या कोतान बरें आसा अशें हांव मानपाक शकता. Mr. Kamath has revealed that the regional plan for Kankona and Pernem would be finally released this month and the rest of the talukas would have to wait for another 5 months or so. रिजनल प्लॅनाचे संबंधी प्रक्रिया आता एडवान्स स्टेजीचेर आसा. म्हज्या कोतान एक 2 तालुक्याचे प्लॅन काणकोण आनी पेडणे बहुधा ह्या म्हयन्याक आमकां रिलीज करपाक मेळटले. आमी म्हणिल्लें की गेल्ल्या म्हयन्याक आमी रिलीज करतले पूण मातसो लेट जालो पूण ती प्रक्रिया अशी जी ह्या खेपे केल्ली आसा ती आनी हिंदुस्थानाक सुद्दां खंय वचून करूना. म्हणजे ड्राफ्ट रिजनल प्लॅन हो पंचायतींनी सगळ्याक धाडून ग्रामसभे मुखार सुद्दां दवरून तांची सजेशनां घेवन इंडिव्हिज्युअल लोकांची सजेशनां ही सगळीं कॉम्पायल करून व्यवस्थीतपणे सगळे वेबसायटीचेर म्हणजे अशें सारकें व्यवस्थीत ट्रान्सपरंट पद्दतीन केल्लें आसा आनी ताका लागून म्हज्या कोतान हे 2 प्लॅन आमी बहुधा एका 2 तालुक्याचे प्लॅन ह्या म्हयन्याक चड करून जातले आनी मुखावेले एक 4-5 म्हयने भितर बाकीचेय प्लॅन रिलीज करप असो एक सरकाराचो प्रयत्न आसा. Speaking about the centre's generous Golden Jubilee package for Goa, Mr. Kamath enumerated a number of projects such as the National Institute of Technology, a specialized hospital at the ESI complex in Margao, a soon-to-come medical college, a gas pipeline from Gokak to Goa, important bridges, a catering institute at Farmagudi coming to Goa, etc. गोंयच्या इतिहासात बजेटात फायनान्स मिनिस्टरान पयले खेपेक 200 कोटी रुपयाचें पॅकेज आमकां गोल्डन जुबली पॅकेजाच्या रुपान दिल्लें आसा. हाजे पयलीं केन्नाच जावना. पयले खेपेक गोंयांत आमकां नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी मेळिल्लें आसा जाचो पूर्णपणे खर्च केंद्र सरकार करतली. ऑलरेडी आमी ठरयलां जागो सोदपाचें काम चालू आसा पूण तरी आसतना आमी NIT ह्या वर्सा चालू करतात इंजिनियरींग कॉलेजींग चालू करतले. तिसरी गजाल जेन्ना ऑस्कर फर्नांडीस हे केंद्रीय मंत्री आशिल्ले लेबर मिनिस्टर ताणें आमकां मडगांव ESI कॉम्प्लेक्सा भितर ESIच्या वतीन सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल जवळ 70 कोटी रुपयाचें सँक्शन केलें जें जवळ काम आनी 2-4 म्हयन्या भितर पूर्ण जातलें. ताच्या बरोबर ताणें आमकां एक मेडिकल कॉलेजूय सँक्शन केल्लें आसा. नॅशनल हायवेचे 4 लेनिंग 6 लेनिंग पळय आसा ताज्या खातीर ऑलरेडी टेंडरां जावन तेंय काम मार्गाक लागलें. तातूंत भितर जुवारीचेर आमी रिक्वेस्ट केल्ली सिग्नेचर ब्रिज बांदचो म्हणून गोल्डन जुबिली आशिल्ले कारणान तोय कमलनाथान आमचें मागणें मान्य करून घेतलें. गालजीबाग तळपणचे ब्रिजूय ताणें आमकां जाता तितले बेगीन स्टार्ट करपाचें ठरयल्लें आसा आनी म्हज्या कोतान ऑक्टोबर पर्यंत ह्या पुलांचें काम कॉमेस जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटलें. टुरिझम मिनिस्टर शैलजान तिणें आमकां एक कॅटरिंग इन्स्टिट्यूट दिलां जे आमी चड करून फार्मागुडीर चालू करतले. Asked whether he has provided good governance to Goans in the past 3 years, he said that the day Goa had good governance, people would stop coming to his house for help. 100% गुड गव्हर्नन्स दिवपाक यशस्वी ठरलो अशें म्हणपाक शकना. हांव सदांच म्हणटा की ज्या दिसाक गोंयांत 100% गुड गव्हर्नन्स येतलें त्या दिसा म्हजे घरा कडेन मेळपाक म्हाका लोक येवपाना. Asked whether he was a weak chief minister, Mr. Kamath was quick to cite the scrapping of the special economic zones by him in the state to dispel if anybody had that impression. आजपर्यंत हांवें थोडी डिसिजनां घेतल्या. आय हॅव टेकन विथ
फर्मनेस म्हणजे SEZ स्क्रॅप करपा सारकें डिसिजन ज्या परिस्थितीत हांवें तें घेतलां तें तुमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. म्हणजे गोंय हिंदुस्थानात आनी खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान SEZ स्क्रॅप करपाचो डिसिजन घेवंक नाशिल्लो. तो हांवें कोalition सरकारांत आसून सुद्दां हांवें तो डिसिजन घेतलो.